नमस्कार. आयज हांव जीएमसीन गेल्लो की म्हाजे फ्रेंड बरो नाशिल्लो, पेशंट आसा, सो थंय विजीट दिवपाक गेल्लो. नो डावट जीएमसीन फॅसिलिटीज बरी आसा आनी म्हणपाक शकता की इट इज अ हार्ट ऑफ गोवन मेडिकल. कित्याक काय म्हळ्यार हेर वाठाराचे लोक सुद्दां नेबरिंग स्टेट सुद्दां जीएमसीन येता ट्रिटमेंट घेवपाक आनी ट्रिटमेंट बरें आसा म्हणून. पूण थंय जेन्ना पावलो तेन्ना अशें दिसून आयलें की पेशंटा वांगडा जे फ्रेंड्स येता, फॅमिली येता, तेंचे बरे मागणारे येता, ते फ्रस्ट्रेटेड आसता, फ्रस्ट्रेट जाल्ले आसता. कित्याक काय म्हणल्यार ते जे बसपाचो सिटींग अरेंजमेंट आसता पळय, हांव उलयता ते ओल्ड बिल्डिंगेन, न्यू बिल्डिंगेनी, ओल्ड बिल्डिंगेन जी 3 फ्लोर आसा आनी 4 ना म्हणल्यार 8 वॉर्ड आसा. जेन्ना ती भायर बसता तेन्ना तांकां इतली गरमी जाता, गरमी म्हणल्यार अशें की घामाक गूम जाता आनी गरमेन तर तुमकां खबर आसा. आनी त्या भायर एकूच वॉटर फिल्टर आसा तो ग्राउंड फ्लोरार एंट्रन्सार आसा. सो पेशंटा बरोबर जे कोण आयला तांकां उदक जाय जाल्यार तांकां वयल्यान परत सकयल येवपाक पडटा, गरमी, न्हिदपाक जागो ना आनी अशें म्हणटा की खंय तरी रेस्टलेस जाता. हांव कितें म्हणटा, पेशंटा बरोबर जो येता तेणी खूश रावपाक जाय. कित्याक ना ते फ्रस्ट्रेशन पेशंटाचेर येतलें. नाही अशेंय जावपाक शकता तो फाल्यां पेशंटा वांगडा आयला तोय पेशंट जावन भितर पडपाक कमी ना. म्हणून हांव कितें मागता सरकारा कडेन की थंय एक फॅनाची फॅसिलिटीज कर, वॉटर फिल्टर आसा थंय वॉटर फिल्टर दवर. हांव क्रिटिसायजूच करपाक सोदना, पूण हांव सांगपाक सोदता समज फॅन जाय जाल्यार आमकांय सांग, आमी थोडे डोनेट करता फॅन. कित्याक वारे घेवं दी. अशें जाता की मागीर तो राग पेशंटाचेर काडटा, तें बी जावपाक जायना. सो नो डावट बाकीची फॅसिलिटीज बरे आसा, डॉक्टर्स बरे आसा, सगळे बरे आसा, पूण बारीक बारीक गोश्टी एकदां मनान येना, लक्षांत जप्प करूं येना. सो ही लक्षांत हाडपाचो एक व्हिडिओ प्रयत्न केला आनी हेल्थ मिनिस्टरा कडेन मागता जाता तितके बेगीन फॅन आनी वॉटर फिल्टर एव्हरी फ्लोरार करपाची गरज. थँक्यू. तुम्ही पळयतात GNH.